म्हजें नांव डोनाल्ड, हांव कुलूरतावन आयलां. 2 हप्ते पयलीं हांव एका हप्त्याक हांगा म्हाका येवंक जायनासलें. ताका एक रिजन आसलें. कितें म्हणल्यार म्हज्या एका फ्रेंडाक हुशार नासलें. ताका हांवें 2 दिसाक मागण्याक आपूण हाडिल्लें. आपूण हाडल्या वेळार हांवें म्हणलें तुका एक ऑपरेशन जायचें पडटा रे, त्या देखून तुवें इल्लेशें देवा कडेन मागोवंक जाय. ताका म्हज्या सांगात आयिल्लो तो. उपरांत ताका हांवें डॉक्टरा कडेन उलोवन बऱ्या तरेन जेजू कडेन मागून ताका एनलॉक हॉस्पिटल एडमीट केल्लें. उपरांत ताका 3 ऑपरेशनां जावन 10 दिसांनी तो बऱ्या तरेन मागल्या उपरांत हांगासर येवन आज तुमच्या मुखार हांगासर आसा. ताजी 3 ऑपरेशनां जावन आज हांगासर तुमच्या मुखार आसा. त्या देखून हांव जेजूक अर्घां दिवच्याक आनी साक्ष दिवच्या हांगासर आसा. अर्घां तुका जेजू नश्ट्या मनशाच्या हातांतलो सरेस्परा म्हाका निवार, जुलमी मनशाच्या हातांतलो म्हाका राख. जेजून म्हाका ह्या दिसांनी राखून व्हेलां. सकळ सांगतीनी म्हाका बऱ्या तरेन वयर उबारला. जेजूक हांवें कितले दीस वयर उबारलां, त्या दीस आज म्हणसर म्हाका जेजून उंच उबारलां. त्या देखून जेजूक हांव अर्घां दितां, वगलाप दितां, महिमा दितां. अर्घां तुका सोमिया जेजू.